these publications. वायट रस्तो धरता तांकां कांयच आमी म्हणिना, वायट वस्तू करता तांकां कांयच आमी म्हणिना, जाल्यार शॉपांचेर तुमी रेड कित्याक मारतात तें पळयना आनी वायन शॉपाचेर वयता तांकां काडून तुमी दवरिना. कोण तरी येता पूण कांयच सांगना, आयज नाल्यार फाल्यां तोच आमकां सोडटा. कित्याक लागून तुमी आमकां पळयना, जाल्यार वायट वस्तू करता कित्याक तांकां धरता. शॉपांचेर तुमी भोंवता आनी शॉपांचेर तुमी येता, कित्याक लागून तुमी आमकांच दुखयता. रस्त्या वयले लोक आमकांच रे हांसता, कितें तुमी म्हणटा आमकां कांयच कळना. तुमच्या तोंडाची ती बातां कित्याक आमकां समजना, जाल्यार वयर सावन सकयल आमकां कोणूच पळयना. कित्याक लागून तुमी व्हडल्यो मस्त्यो करता, जाल्यार आमचें आयकोंक तुमी कित्याक आयकना. फाटीं फुडें सरो नाका, आमचेंच पळयात जाल्यार आमचेंच चिंतात आनी आमचेंच आयकात. सगळ्यांचेरूच व्हडलो देव म्हणून सांगता, कित्याक तुमी खायना तो व्हडलो जीव आयकना. दीस तुमी येता आनी तोच तुमी पळयना, जाल्यार कितें तुमकां फायदो आहा. कोणूच तुमी आयकना. खुर्साचेर तुमी सांगलेलें आयकना. खुरीस कोण तो तुमकां कळना, जाल्यार आमचेंच तुमी पळयना कितें सांगतलो. लोक तुमी कोण तो समजना, जाल्यार धंदो कसलो घालून भरला तो आयकना. धंद्याचेर तुमी सांगता तें पळयना, जाल्यार कितें तुमी म्हणपाचें आमकांच समजना. It's a mistake when we were created on this earth. Why we don't know what is going in this earth. Let's make a choice. What is round, what is bright. Let's make a bright future of the rights.